गोयचो आदिवासी निवासी आदिवासी समाज गावडा कुडमावेळ हे हजारांनी वर्षापासून आमच्या गोयात रावता, पण अजूनही आमच्या आपल्या अस्तित्वाक लागून झगडटा। आदिवासी समाज हो निसर्गाचो प्रेमी, निसर्गाचो पुजारी, जो सैमाचो पुजारी। आदिवासी संघटना उठा या संस्थेन 10 नोव्हेंबराक एक जाहीर सभा दौरल्या। त्या निमतान गावच्या गावगिऱ्या वाठारांनी वचून वचून रथयात्रा काढून हाची जनजागृती करपाचो विडो उठा या संस्थेन घेतला। आज त्यांचा रथ पावलो 70 या मालान। सगळ्यात नमस्कार, माझे नाव विश्वास गावडे, उठा संघटनेचा वर्किंग प्रेसिडेंट। युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स अर्थात उठा या संस्थेन जी संकल्पना आज संपूर्ण गोंयभर आदिवासी समाजा फुडें दवरली की वाडो तिथी उठा अशा संकल्पनेतल्यान आज आम्ही आसात सोलिया 70 या गावांत। आणि आमची देवी शांतादुर्गा का नमन घालून का घराणे घालून आमचे उठा पेणा यात्रेचे आम्ही रिसर्च सुरवात करपाक आम्ही तयार सगळे जाल्ले आसात। अशा वेळार म्हज्या वांगडा आसात उठाचे आमचे एग्जिक्युटिव्ह मेंबर सूर्यकांत गावडे, नितीन शिवडेकर, आनंद गावडे, बाकीचे सगळे पदाधिकारी आणि माझे सगळे समाजे भाव आणि बहिणी। तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायेमोगाचो येवकार, त्याचबरोबर नमस्कार। जी युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स उठा या संस्थेन 2004 जी संस्था जन्मान आयली आणि 6 ऑक्टोबर 2004 बरोबर 20 वर्सां पुराय जाली, देखुनूच 20 वर्साचो कार्यक्रम मोठ्या दबाज्यान मनयचो आणि हजारो संख्यांनी लोकांची उपस्थित जावची असो द्विशतक महोत्सव जो घडोवन हाडपाचो आसा तो आमच्या फर्मागुडी ग्रावंडाचेर 9 नोव्हेंबराच्या 10 तारखे बरोबर 3 वरांचेर आमचो हो कार्यक्रम सुरवात जातलो। आणि तेजी जागृताय तेजी अवेरनेस करपा खातीर आम्ही टप्प्या टप्प्यांनी उठा संघटनेन नियोजन केल्लें आसा की वाडो तिथी उठा ही संकल्प घेवन आयज संपूर्ण गोंयभर उठा संघटना काम करता। जवळ जवळ गोंयान 750 वाडे आसात ट्रायबल लोकांचे आणि असे 750 जवळ जवळ 700 वाड्यांनी जवळ जवळ बारीक बारीक कोपरा बैठकी बारीक बारीक सभा अश्यो बसका घडोवन हाडल्यो आसात। आणि या बसके भितर आमचे सगळ्या भितर एक सांगपाक इतलें जाता की 2004 जी संस्था स्थापन झाली आणि जे आमकां न्याय हक्कान जे दिल्ले अधिकार जे आशिल्ले डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान हेणे घटनेन आमकां खुबशे अधिकार खुबशे रायट आमचो वेगळे वेगळे थराचेर विकास जावचो अशा पद्दतीन आमकां तरदूत करून दवरली आशिल्ली। ती तरदूत आमकां कशा पद्दतीन लोकांक मेळपाक जाय, कशे पद्दतीन तो फायदो मेळपाक जाय, आमचो समाज उंचेल्या पावण्याचेर कसो पावपाक जाय, उदरगती जाग्यार कसो पावपाक जाय ह्या संदर्भान उठा संघटनेन सखोल विचार करून
संपूर्ण गोंयभर आमी जागृताय केली, धरणा दिल्ली, आमदार मंत्री मुख्यमंत्री राष्ट्रपती गवर्नर हांकां सुद्दां निवेदनय दिली। त्याच बरोबर वेगवेगळे थरांचे लोकशाही पद्दतीन धरणाचे कार्यक्रम केले, रथयात्रेचे कार्यक्रम केले। त्याच बरोबर गोयच्या विधानसभेचेर 2009 मोर्चा येयलो, त्याच बरोबर बाळी आंदोलनाक 2011 बाळी आंदोलन जाले आनी अशा हितून आंदोलनाक दोग जाण भुरगे आमचे शहीद जाले, ते हुतात्मे जाले। स्वर्गीय मंगेश गांवकर आनी स्वर्गीय दिलीप काटू विळीप हे आमकां बलिदान दिवन गेल्ले आसा आनी तेच्या प्रेरणेंतल्यान तेंच्या आशिर्वादान आमकां आयज जे कितें 12 डिमांडांतल्यान जो 10 डिमांडांतल्यान आमकां जें कितें बेनिफीट मेळ लागले आसात, साबार घाली येवजण्यो ट्रायबल डिपार्टमेंटान आमकां आयज उठा संघटनेच्या संघर्शांतल्यान मेळपाक लागला आनी तेचो फायदो आयज प्रत्येकाच्या घरां घरां भितर वाड्या वाड्या भितर आदिवासीच्या बांधवां भितर पावल्लो आसा। तेन्ना आमचो मेसेज जो आसा, आमचें जें आपोणें जें आसा, आमंत्रण जें आसा की अशा उमेदीन जो उठाचो 20 वर्सांचो कार्यक्रम जो आसा मोठ्या आनंदान आनंद उत्सव म्हणून साजरो करचो अशे उद्दिश्टान जे आमचे संपूर्ण गोंयभर आमचे उठा पेणा यात्रेचे आयोजन केल्ले आसा आनी ह्या उठा पेणा यात्रेचे रिसर जे 27 तारखेक गांवडोंगरी मल्लिकार्जुनाचे सात सुरवात जाल्ली आनी बऱ्यांतल्या बऱ्यापैकी प्रतिसाद आमच्या महिला भगिनींनी दिल्लो आसा। तेंची वळणी करप, तेंकां श्रद्धांजली वावप, तेंकां आर्गां ओंकप, तेंकां फुलां घालप अशा पद्दतीन वेगवेगळ्या तरांचे हजारो महिलांनी आयज आमकां तेंच्यांनी आयज सहकार्य केल्लें आसा। काणकोण, केपें, सांगे, धारबांदोडा, बिचोली वेगवेगळ्या तालुक्यांनी ही जी आमची उठाची रथयात्रा जी आसा ती प्रत्येकाच्या गांवां गांवां गेली, सगळ्यांनी तेचो आशिर्वाद घेतलेलो आसा आनी आयज आमी 70 तालुक्यांत आसा। तेन्ना फुडली रथयात्रा जी आसा ती आमची 30 तालुक्यांत वचपाची आसा, तेजे नंतर आमकां सालसेट मरमागो वचपाक आसा आनी तेचो समारोप जो आसा उठा पिणा यात्रेचो समारोप जो आसा तो फोंडा तालुक्यांत आमच्या 7 तारखे बरोबर 6 वरांचे गणपती मंदीर जे आसा फर्मागुडी थंय समारोप जावपाचो आसा। तेन्ना शेवटचो जो रथयात्रेचो दीस आसा तो 7 तारखे आसा। तेन्ना हांव सगळ्या आमच्या समाज बांधवां कडेन मागतां, आमच्या भयणी कडेन मागतां, संपूर्ण गोंयच्या आदिवासी समाजा कडेन मागतां की जो आमचो नोव्हेंबराचो 10 तारखेक जो आमचो 20 वर्साचो कार्यक्रम जो आसा तो मोठ्या दबाज्यान मनयचो, सगळे हजारो संख्यांनी लोक आमी उपस्थित रावचे जेणे करून आमचें जें कितें हालीं पेंडींग डिमांड आसा, जें कितें आमकां फुडें आमकां वाडीव जावं हें सगळें मांडपा खातीर आपल्या हक्का खातीर तुमी थंय सगळ्यांनी येवचें अशें हांव सगळ्या आग्रहाचें आमंत्रण करतां आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा।